Like, subscribe and get notified. The land demarcation process for double tracking began at Molo, Pale village in VP Velsau Pale, in the presence of the local villagers, railway officials, executives from NGO Goencho Equot, the Talati and a strong police presence. Orville Dorado Rodrigues, founder member of Goencho Equot, confronted the senior officials of RVNL as why their subcontractors were engaged in the construction activities beyond 6 p.m. in thickly populated areas, thus disturbing the peace of the villages by employing heavy earth-moving machinery and even conducting piling works at times even beyond midnight. नोटिफिकेशन येयलें की 20 तारखेर आनी 21 तारखेर डिसेंबराचे ते डिमार्केशन करतले म्हणून. हे डिमार्केशन हे पयलें जावपाक जातलें बिफोर द म्युटेशन एंड बिफोर द इश्यूइंग द सर्टिफिकेट ऑफ पोजिशन टू द रेल्वेज म्हणून हें कांयच जावं ना. सो आज ते सकाळीं येयले 10:30 वरांचेर DSLR म्हणजे आमचे गव्हर्नमेंट ऑफ गोवा रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटांतले 3 सर्वेर येयले, डिप्यूट केल्ले ते, आनी आमचे गोंयचे पुलीस आसले. आमी ताका मागून हाडले कित्याक आमकां दिसता की जायते हिंगा एंटी सोशल एलिमेंट्स हिंगा थोडे डिस्टर्ब करतले. आमकां ही मेन हेतू आसलो हेजो की लोकांक कळपाक तेंचो कितलो जागो कब्जा केलो रेल्वेन तांकां खबर नासतना. सो हे डिमार्केशन प्रोसेस आयज पिसफुली जालें, कांयच कोणें ना, सगळे लोकांक कॉपरेट केलें कित्याक तांकांय हुस्को जालो आहा कितलो जागो वयता तो. म्हणजे थंय सामका ही आमचो लोक आहा तो तांकां तेंचे स्ट्रक्चर मळपाक वताले ते आमी 5 नोव्हेंबराचेर आमी बंद उडयल्ले त्या हेका आमी मुखार सरून. सो आमी आमचे गोंयचे कोर्टान आनी आमचे वांगडी दुसरे ऑर्गनायझेशन NGOज आहा तेणी आमकां जायतो सपोर्ट केला गोंयचे पिळगे खातीर. तेय आमचे कॉन्टेक्ट आहा, गोंयचो आवाज आमचे कॉन्टेक्ट आहा. सो आमचे जायते आमी हें करून आमची कितें आमी वयर सकयल कितें जाता तें आमी मुखार सांबाळून हे आमी हो झूज मुखार व्हरता. सो हांव कितें सांगता की फाल्यां हे येतले आयज ते डिमार्केशन तेणी कोऑर्डिनेट्स केले ते सुपर इम्पोज करतले तेंचे 1986 तेंगे ओल्ड सर्वे प्लॅनाचेर आनी फाल्यां ते नीज घातले. म्हणजे ते डिमार्केशन एक्च्युअल डिमार्केशन फाल्यां 21 तारखेर डिसेंबराचेर हिंगा ते आमचे DSLR गोंयचे गव्हर्नमेंटाचे ते डिमार्केट करतले फाल्यां. सो एक तो हुस्को आसलो आमचो. Watch on Herald TV.